नमस्कार इश्टांनो, हांव तेजा गावडे आनी तुमकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार। अशेंच गाडयेन येताना म्हाका हांगासरल्यान निसर्गमय वातावरणाची भुरळ पडली आनी ही भुरळ फक्त म्हाकाच न्हय तर हेर लोकांक पाडपी असो हो गांव जावन आसा कणकुंबी। तर इश्टांनो, तुमी म्हणटले की आयज आमी हांगासर कित्याक आयल्या, तर आयज आमी हांगासर शिगमोत्सवाच्या निमतान आयल्या। आमी सगळ्यांनी गोंयचो शिगमोत्सव अनुभवलाच आसतलो, पूण शिगमोत्सव ही फक्त गोंयचीच लोकप्रिय कला नासून ती गोंयांत आनी गोंया भायल्या हेर वाठारांनी सुद्दां व्हडा उमेदीन आनी वेगवेगळ्या तरेन मनयतना आमकां दिश्टी पडटा। ग्रामीण वाठारांतलो शिगमो तर आगळो वेगळोच आसता आनी अशाच एका आगळ्या वेगळ्या शिगम्याचो आस्वाद घेवपा खातीर आमी कणकुंबी ह्या ग्रामीण वाठारांत आयल्या। चला तर पळोवया हो शिगमोत्सव आगळो वेगळो कित्याक आनी ताका मनोवपाची तयारी कशें केला ती। येवकार तुमकां, तुमचें नांव? नारायण पुनगांवकर। माझे गणू बेळगांवकर सुर्ला। बरें, तुमी जी होळयेची जी तुमी तयारी आसा ती कशी करता? आम्ही काय करता, पहिले आमचो गांव खालते आसलो, तो पळापळी व्हरता हूंय येयलो आनी हूंय थापन जालो। पयलीं आमी होळी घालता थंय आनी हूंय हाडटा। परत सांजचो आमी पयलीं हूंय फाग मागता, आमी गांवकार सगळे जमता, ढोल वाजयता आनी फाग मागता गांवांत पुऱ्या, आनी मागीर होळयेक वयता। होळयेक वयता आनी सगळे लोक मागीर हें करता, जेवण करता, हें करता, सगळे हें करता। तेज्या आदी आमी मागीर हें आमची एक देवूळ आसा तो खालती, थंय आमी ती देव पुंजेक लायता। थंय सगळे मोवंडी काय करता, तांकां न्हीद बीद दवरता आनी आमचे गांवकार आसता ते म्हाजन घेवन येता। तुमी हे जे झाड आसा म्हणजे ही जी तुमची होळी आसा ती तुमी कशी हाडटात? आमी मेन म्हणजे पयले पासून स्टार्ट करता। खायल्या सुद्दां ती होळ्या ते पयले सकाळचे आमी वयता, हांगासर आमचे जाणटे वयता, ती होळी घालता। ती होळी घालून जाल्या उपरांत परत तशें आमी हांगा येता, मागीर आमचे खायलेक रायचें देवूळ आहा, थंय होळी घालता। थंय होळी घालून जाल्या उपरांत मागीर आमी देव हाडटा। देव हाडून जाल्या उपरांत ही आमची होळी आतां आज होळी हाडल्या ती आमचे फूल गांवांतले लोक वयता जंगलात आनी कसली होळी मेळटा ती होळी हाडटा। राती तेंच्यानी 12-1 जाय होळी हाडलेल्या, जेवण खावन तेंच्यानी केल्लेल्या। आतां ते न्हेसयतात, आतां न्हेसोवन जाल्या उपरांत आतां चडयताले ते तेन्ना गाराणें बळणी घालताले आनी बरे उमेदी चलयता ते। मागीर तेन्ना हे चडोवन जाल्या उपरांत 5 वर्सां आमची परत न्हावणां आसतली। न्हावणाक मेळ सगळे फूल गांवाचे गाराणें येता हांगासर। न्हावणां जाल्या उपरांत मागीर आमचो लास्ट म्हणजे रणबाले
आनी काय नाटक ते आमचे आसता हेजे आसा 5वे आसा घोडे म्हणले बी आमचे आसतल्या घोडे नासतले थंयसून घोडे नासतले अशें घोडे बाकीचे ढोंगकारे आसतले ते सगळे ढोंगकारे हांगा येता आमी हांगा रणबाले आमी स्टार्ट करता रणबाले जाल्या परत आमी सांजे नाटक बी चालू आसता आमचो अशें आमचे आतां मागीर 7वे दिसा परत आमचे खायल्या सुला परत आमकां नांवान करचें पडटा देवाचें पयलीं होळी घालता पळय थंय जावचें पडटा खायल्या सुला मागीर ते नांवान करचें पडटा शिगमोत्सव आमी अशें बरे उमेदीन आमचे भुरगे ह्या करता पार पडटा आमचे बाबाले ही जी तुमची आता होळयेची आता शिगमोत्सव आसता तो तुमी कितले दीस आसता आनी तुमी कितें कितें कार्यक्रम दवरता? आमी रणबाले म्हणून करता हो परत घोडे नाचयता 4थ्या दिसा 5च्या दिसा नांवान करता हो आनी मदले कसले कार्यक्रम आमी रणबाले करता नाल्यार अशें हें करता खेळ करता अशें आमी खेळ करता 5 ही आता तुमची जी होळयेची परंपरा आसा ती तुमची केन्नाच्यान चालू आसा? आमची पयलीं जाणट्यापासून आज्या पंजा धरी आसा आमची हय हय तुमी तातूंत कितें बदल बी केला की आसा तशी परंपरा आमच्या जाणट्या वांगडा आमी बगली न्हू तशी तीच परंपरा आमी चलयता तुमकां आतां हे होळयेच्या निमतान शिगम्याच्या निमतान गांवांत जावपी वातावरणा बद्दल तुमकां कितें सांगूंक जाय? वातावरण काय आमचे वातावरण बरें आहा आमी जे आतां पयलींच्या वरी आमचे बारा आसले कोण येवन दंगा करीत तिकडेचे ते आतां आमचे ना आमी बंद केले आनी आतां वातावरण आमचें शांत आहा हय मस्ती करीत पिवन ह्या करीत वयले लोक येत धुमडी करीत ते आमचे आमी बंद केले गांवांत सगळ्या आनी आमचे ते आतां शांतपणान आमी हाडटा होळी बरी मजा करता झुजयता बिजयता हें करता आतां चडयतना तुमी पळयताले आमी पुरो गांव 4-5 लोक येतालो आनी माल लायतालो आनी हें करतालो आमी घरांनी घालता म्हाजन आहात ते आनी मागीर आमी सुरू करता चडोवपाक ही सगळी होळयेची तयारी करपाक तुमकां गांवाचो एकवट एकचारान तुमी आतां कामाचें नियोजन बी तुमी कशें करता? आमी जे जाणटे बसता आनी एक चिंतता बाबा तुका कसलें काम दिवपाचें हेका कसलें काम सगळें आमी पयलीं चिंतता आतां बसले न्हू होळी हाडल्या उपरांत फाल्यां बाबा तूं एक दोर हाडपाचें कोणी आनी कितें कट हाडपाचें अशें ताका सगळ्यांक आमी वांटून काम दिता आतां ते लॅम्प हाडटा पळय भुरगे तांकां लॅम्प हाडपाक दिल्या बाकीच्यांक ते आंबे ते हाडपाक लागले ते तांकां आंबे हाडपाचे सगळ्यांक वांटून जे जाणटे आसा पळय ते पयलीं ताका काम वांटून दिलेलें आसता ते तशें करता तुम्ही आता हे तुमच्या सुर्ला गावाबद्दल तुम्ही कितें सांगूं शकता? आमी ह्या गावाबद्दल आतां इतलें आयकलां हे ते निसर्गा खातीर खूब प्रसिद्ध आसा तुमकां कितें म्हणूंक जाय तुमच्या गांवा बद्दल? आमच्या गांवा काय आतां सांगतालो आतां ह्यो गांव बाँड्रीक पडलो ह्यो आतां बाबा आमकां काही सुविधा मेळटा आतां पळय तुमीच पळवा ह्यो जाल्यार आमकां हिंसून कर्नाटकासून गोंयांत गेल्या भायर कांयच उपाय ना आमचो आनी ह्यो आमकां 5 पयशाची कसली उत्पन्न कसलीच ना आतां आमचे भुरगे गोंयांत आसा म्हणून हाडटा आनी आमी हे आतां ह्यो कार्यक्रम करता जाल्यार ह्यो 5 पयशाची आमकां कांय उत्पन्न ना आता ही तुमची आता होळी तुम्ही हाडल्या न्हू त्या होळी घालीसर मेरेन तुम्ही आता कितें कितें करतली तुमची सुरवात कशी करतली ह्या सगळ्याची? आतां होळी हाडले म्हणजे आतां पयलीं ते आतां आंबे ते बांदता होळये आंबे ते बांदून जाले मागीर ते होळयेक रंगयताले ते म्हणजे आमी 7 नाल्यार 9 अशे हे काडटा रंगान पट्टे काडटा ते रंगोवन जाल्या उपरांत आमचे सगळे भुरगे रावताले गांव फूल येता आनी आमचे जाणटे रावताले ते बोलना करताले बोलना करून 3दा करून बोलना जाले गाराणे घालून जाले मागीर होळी चडोवपाक स्टार्ट करता होळी चडोवप म्हणजे कमी अर्द 1 वर लागता ते माल बी आसता बरी हे आसता मागीर सगळे गांव मेळून ती होळी चडयता. आणि आता तुमच्या गांवांनी आता शिगम्याच्या निमतान आनी कसले कसले कार्यक्रम तुम्ही करतात? आमी रणबाली करता 5च्या दिसा आमी पुरे हे भुरगे जमता रंग उलयता आमच्या सोरोविरोध असले कांय ना आनी मजा मारता सबंद होळये भोवारी गांवांत हें मारता आनी मजा करता.
ह्या आतां होळयेच्या निमतान तुमकां कितें भोगता? हे होळयेच्या निमतान कितें जाता, आमी सगळे गांवांतले लोक जे कामासाठी जिडे तरी आसता गोंयभर आसा आनी होळयेच्या निमतान खंय जरी आसलो तरी तो पावता हांगा आनी सगळे आमी 5 दीस मजे भाशेन रावता आनी ताका लागून आमकां सगळ्या लोकांनी 5 दीस हे केन्ना वयता ते कांयच कळना, खुशीत वगळी आमचे वयता हे दी पांचयले अशा. आनी जुन्याची जी लोकांची परंपरा आहा ती आमी फुडें चालू दवरली आसा. अजून पर्यंत त्या परंपरेंत कांयच खंड पडलेलो ना. जशी पयलीं आसली न्हू त्याच पद्दतीने करता, तेज्या पेक्षा मातशी तरी वाडला पूण कमी जावंक ना अजून पर्यंत. हां, आतां फुडले पिळगेचे आमच्यान कांय सांगूं नजो. आतां होळयेचो जेन्ना सण येता किंवा होळयेचो शिगमो येता तेन्ना तुमकां कशें दिसता तुमच्या आतां मनान? तर म्हयनो 2 म्हयने आसता त्या पासूनच होळयेचे सगळ्या लोकांक वेध लागलेले आसता आनी सगळ्यो लोक ती उमेदीत आसता की आतां होळी येतली, सगळे आमी एक कडेन जमतले आनी हांगा जे कार्यक्रम जाता पयले दिसा जेवणाचो कार्यक्रम बरो आसता, रातची होळी हाडपाची एक मजाच आसता. तो अनुभव घेतल्या शिवाय सादारणशें कळचो ना. आमी तो लोकांनी सगळ्या अनुभव घेतलेलो, ताका लागून सगळे लोक ती खुशीन येता होळी हाडपाक रातची आसून सुद्दां. मागीर जेवण आसता, जेवणा उपरांत दुसरे दिसा हे आतां चडोवपाचो कार्यक्रम जो आहा न्हू बरो आहा, प्रेक्षणीय सारको. होळी चडयतना मजा येता आनी परत मागीर होळी घातल्या उपरांत लोक नाचतत बितत न्हू, शिगमो 5 दीस भायले लोक रोमटां बी येता. हे सगळे भोगले काय ना आमकां खूब खुशी भोगता लोकांनी. आतां आमी गोंयान पळयलां की गोंयांतलो शिगमो वेगळे तरेन मनयतात. सो तुमी आतां ही होळी हाडून अशी मनयता, ताच्या फाटल्यान कितें हें आसा बी अशें कितें ताचें म्हत्व अशें? म्हत्व म्हणजे काय, आमच्या ह्या आमचो गांव जरी गोंयांत उरलो आसात जरी आमच्या कडचे सगळ्यो चाली रिती सगळ्यो ज्यो आहा न्हू ते सादारण ह्या कर्नाटक लोकांशी संबंदीत आहा. कारण ही गांवां आमकां आहा ती जवळ आहा. ही 5 दीस आमची होळी घालता न्हू ही पयलीं पासून एक परंपरा चाललेली आसा. ताका आमी एक शेतू म्हणून नांव दिल्लो आहा, कळ्ळो, दैत्याचो शेतू म्हणून. आनी तो शेतू उबो करपाचो फाटल्यान हेतू म्हणजे हें की तेजी आठवण म्हणून. आनी ही होळी हेजी आहा की जी झाडाचेर घालता आमी, खंयच्याय झाडाची घालता, अमुकूच झाडाची अशी ना. कांय ठिकाणी माडयेचें झाड घालता, कांय ठिकाणी आंब्याची घालता किंवा आनी कसल्या, तशी आमची ना. आमकां जी बरी मेळटा झाड ते झाडाची हाडून आमी होळी घालता. आतां हे जे तुमी आतां होळी हाडल्या ही आतां तुमी तुमचो शिगमो काबार जालो उपरांत मागीर तुमी होळयेचें कितें करता? 1 म्हयनो आमी ती होळी तशीच दवरता, कांयच करिना ती. आनी दुसरी जी पुनव येता ते कायद्यान त्या पुनवे दिसा ती तोडपाची आसता. सगळे लोक जर एकत्र जमले जाल्यार बरोबर पुणये दिसात ती होळी तोडता. नाजाल्यार 1-2 दीस फाटीं फुडें जाता, फाटीं ना जावचें फुडें जाता. आनी ही तोडली काय होळी ती सकयल दवरता आमी एक, आनी कोणूय जायो तो मागीर घेवन वयता. नाजाल्यार देवाच्या कामाक आमी यूज करता ती. लाकडां नाजाल्यार आनी खंय लाकूड बरें मेळ्ळें जाल्यार ते. आतां काय लाकडाची बी चड गरज ना पण त्या लाकडाचो उपयोग हेका करता. नाजाल्यार मागीर लाकडां जळावाक बी अशे लोक व्हरता ती. होळयेच्या निमतान तुमी आतां फुडल्या पिळगेक जावं तुमी तरणाट्यांक आतां होळयेच्या निमतान कितें सांगूंक सोदता? ही जी आमची जाणट्यांची परंपरा आसा ना ती परंपरा ह्या आतांच्या तरूण भुरग्यांनी सोडपाची न्हू. जायत तितले आपले तन मन अशें अर्पून ह्या कार्यक्रमाक शोभा हाडपाची आनी हेज्या फुडें सुद्दां वाडोवपाची. जाणट्यांनी ही जी राखून दवरलेली परंपरा आहा ती सोडपाची न्हू अशें आमकां दिसता सगळ्यांनी. ही तशीच चालू उरपाची आनी फुडले पिळगेक ह्या हेजे सणाचें म्हत्व कळपाचें. जर आमी सगळ्यांनीच हे सोडले जाल्यार ती परंपरा आहा ती काही दिसांनी नश्ट जावपाक शकता न्हू. तुमी आतां ह्या गांवा बद्दल आनी तुमच्या होळयेचे परंपरे बद्दल आमकां थोडीफार म्हायती दी. तर आमचो सुर्ला गांव आहा हो पयलीं पासून एक दुसऱ्या जाग्यार आसलो, ताका आमी खायले सुर्ला म्हणटा.
आणि खायले सुरलं म्हणजे कोदाळ आणि साटरे ह्या 2 गांवाच्या शिमेर आमचं पयलीं गांव आसलो. मग थंय मोठे जंगल आसा आनी पावसाळ्यांत बी दर्डी कोसळूंक लागल्यो आनी ताका लागून भिवून 3 जाण भाव आसले थंय. तर 3 भावा पैकी एक थंयच उरलो जुन्या गांवां सुर्ला, एक हांगा सुर्ला येयलो आनी 3रो भाव कणकुमे गेलो. कणकुमे गेलो तो धाकटो भाव अशें सांगतात आमचे लोक पुर्वज. आनी हांगा रावलो मदलो आनी मेन भाव आसलो मोठो सगळ्यांत तो त्या जुन्या गांवांत रावलो. आनी त्या जुन्या गांवांतलो कांय वर्सांनी तो भाव आसलो तो पिड्ड्यार जालो, ताका भुरगो ना आनी कोण ना म्हणून ते थंय कोणच ना आतां सद्या. आनी मदलो भाव जो हांगा सुर्ला उरलो तर हे आतां जी सगळी लोक जे आहा ते त्याच हेजे मदल्या भावाचे सगळे हे आहा पुर्वज आहा. आनी तो हेका कणकुवे गेलो न्हू, तेंचे कणकुवे ते व्हडले जाले गांव. आनी कणकुवेचे गावडे लोक आसा ते गावडे लोक आनी हांगा सुर्लाचे गांवकार लोक हे 2 जाण भाव आजून पर्यंत मानता. काल पयर ही जात्रा जाली तर सगळ्याक आमच्या गांवच्या लोकांनी त्या लोकांनी मान दिल्लो हा भाव म्हणून हा. आनी आमी तांकां भावा प्रमाणे मानता. आनी ही परंपरा आमची कितलीशीं वर्सां कोणाक खबर ना. आनी हो जो गांव आसलो तो पयलीं हेंच्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांत आसलो. तेन्ना हो हेजो जो जमनीचो सारो विरो म्हणटा आमी ताका फाळो म्हणटा सारो, तो कणकुमेच्या मावलेक जाय खंय. आनी कणकुमेच्या मावलेक ह्या उत्पन्नात तेंचे तेन्ना थोडोसो हातभार लागल्या सारको जाय ह्या उत्पन्नाचेर. आतां लोकांक काय जालें जरा लोकांची राहणीमान सुदारलेलें आसा आनी ताका लागून लोक कणकुमेच्या देवस्थानाक खूब देणगी रुपान पयशे वगैरे दितात. आनी आतां कणकुमेची देवूळ म्हणजे बरें एक श्रीमंत संस्थान जाल्लेलें आहा. आनी आमचो गांव थोडो बारीक आसल्या कारणान हे मातशें कमी उरलां. तरी आसतना आमचे आतां हे भुरगे आहा न्हू ते खंय खंय कामाक लागले. प्रत्येक सण आमच्या गांवचो हे भुरगे गांवचे लोक सगळे मेळोन वेवस्थीत पार पडता, हातभार लायता, सगळे डोनेशन वगैरे प्रत्येक कामाक डोनेशन दिता आनी हे करता. काल आतां हेजी होळी जाली, होळयेचें जेवण जालें, व्हडलें जेवण, चिकन बी भरपूर हाडटात. 20-25 किलो गांवाच्या मानान चिकन म्हणजे खूब जालें. सगळे लोक डोनेट दिता अशें आहा. आनी कसलेय कार्यक्रम म्हणजे सप्तक खंय बरो मोठो जाता. सप्तकाक बरे बरे आमी भजनी कलाकार हाडटा गोंयासून. आनी ते सगळे कलाकार प्रत्येक जण 4 मेळ रावून 4 मेळ हाडलेले. ते गेल्या वर्सा 3 मेळ हाडलेले, तेज्या फुडें 4 मेळ अशें हाडटा. ते कोणी ना कोणी डोनेशन करता आनी तांकां तो तेंची जी देणगी आहा ती गांवचे लोक भुरगेच दिता. अशें सण तो एक मोठो सण आमच्या गांवांत जाता सप्तक ह्या भागांत इतल्या आमच्या गांवांत इतलो जायना सप्तक. लोक म्हणतात सुर्ला म्हणजे सप्तक बघूंक वचपाचो अशें म्हणटात. दर्डी कोसळूंक लागलो. तो जंगलांत गांव, वाहतुकीची सोय ना, कांय ना जालें आनी सगळ्या गांवांक तो दूर कसो दिसोंक लागलो. आनी हांगा येयले लोक जागे सोदपाक आनी जागे सोदपाक येयल्या नंतर तांकां कितें जालें, हांगा एक चापो आमचो झाड आहा थंय उदीक आसलें. ते उदीक लोकांनी बगलें आनी फुडें वांयगण न्हंय म्हणून आसली, आसा आजून ती. आतां थंय भात वगैरे करना, पण मध्यंतरी काळांत खूब लोक भायले सुद्दां गांवांची ते भात शेती करपाक येत. आनी हें उदीक बगलें आनी म्हटलें की हांगाच आमी ते येवया, थंय रावण्यापेक्षा जंगलांत त्या हांगा येवन रावया. आनी ते हांगा येयले आनी हांगा रावले आनी हो गांव जोडलो. हेका आमकां खबर ना केन्ना हें केला तो पण आमचे आजे बी सांगत की थंय पयलीं घरां आसलीं, थंयसून मागीर हांगा येयले. हे चाप्याचें पाणी म्हणटा तेका नांव आजून पर्यंत चाप्याचें पाणी म्हणून आहा. ते चाप्याचें पाणी आनी फुडें न्हंय जी आहा थंय भात शेती करूंक मेळा. आत्तां हे 10 वर्सां 15 वर्सां जालीं सोडले लोकांनी, नाजाल्यार पुरे भात शेती करी. आनी ताका लागून पाणयाची सोय खंय जाली म्हणून हांगा लोक स्थायीक जाले. एक भाव हांगा रावलो मदलो, एक थंय उरलो आनी एक कणकुवे गेलो. आनी थंय आमची होळी आमी घालता. खंयच्या जुने सुर्ला म्हणटात न्हू, थंय खालचें सुर्ला म्हणटा ताका आमी, थंय होळी घालता. तेच्या नंतर हांगा मदीं एक देवस्थान आहा आमचें रांयचें देवूळ म्हणून. सगळ्या गांवांनी आहा रांयचें देवूळ म्हणून. आमच्याच गांवांत अशें न्हू, मग थंय रांयच्या देवळांत थंय होळी घालता. त्यो पुणयेक घालता होळयो दोनूय लोक. आनी ही आमची गांवांतली पुणयेक आमी तोडता आनी पाडव्या दिसा घालता. ह्या 4 गांवांनी 10 गांवांनी अशीच ही आहा परंपरा की
पुनियेक होळी तोडता आणि पाडयाक घालता. दोरी होते उडून सुद्धा आपण गाण्यात